सुटकेच्या पुस्तकावेलें वाचप. ओवेस्वर 11. सर्वेस्परान मोइजेसाक म्हणलें, इजिप्ताचेर आनी फारावाचेर आनीक एक खास धाडटलो. त्या उपरांत तो तुमकां वचूंक दितलो. खरेंच म्हणल्यार तो तुमकां हांगाची धांवडायतलो. दर एका दादल्यान आनी बायलेन आपापल्या शेजाऱ्या लागीं भांगाराचे वा रुप्याचे नग मागचे म्हूण इस्रायल परजेक सांग. सर्वेस्परान इजिप्तकारांचें मन इस्रायल परजे ताईं दुलोवप जायशें केलें. खरेपणी ते फारावचे ओपशाल आनी सगळो लोक मोइजेसाक इजिप्तांत एक व्हड मानाचो मनीस कसो लेखतालो. मोइजेसान म्हणलें, सर्वेस्पर अशें म्हणटा, सुमार मध्यान रातीर हांव इजिप्तांतल्यान वेतलो आनी इजिप्तांतलो दर एक मालगडो पूत मरतलो. फारावचो पूत सोदरेर चडचो आसा तो दायजी जावं वो दांट्यार दोळटा ते निमाणे चाकरणीचो पूत तो जावं. तशेंच गोरवां वासरांतलीं सगळीं पयलीं पोरां मरून वेतलीं. केन्नाच पडूंक ना आनी फुडाराक पडचें ना तसलें मोठें विलाप रडणें आख्ख्या इजिप्तांत पडटलें. पूण इस्रायल परजे मदें जावं एका मनशा जावं एका जनावरा आड एक सुणें लेगून भोगचें ना. तेन्ना सर्वेस्पर इजिप्तकारां आनी इस्रायलितां मदें अंतर करता म्हूण तुका कळीत जातलें. मागीर सगळे हे तुजे ओपशाल म्हजेशी येवन आपली मान बागयतले आनी म्हणटले, भायर सर, तूं आनी तुजो पाटलाव करता तीं सगळीं परजा. आनी तेन्नाच हांव हांगाचो भायर सरून वेतलो. आनी मोठ्ठे तिडकेन मोइजेस फारावच्या फुड्यांतलो कडसरलो. सर्वेस्परान मोइजेसाक सांगलें, फाराव तुजें उतर आयकचो ना. ह्या वरवीं हांव आनीक म्हजे व्हड चमत्कार इजिप्तांत करून दाखयतलो. मोइजेसान आनी आरोनान फाराव मुखार जायतीं अजापां केलीं. पूण सर्वेस्परान फारावचें काळीज दारून केलें आनी तो इस्रायलाच्या पुता धुवांक आपलो देश सोडूंक दिना जालो.